Jesus Messiah. Oh, dear Allah, Vishnu Brahma, Yahweh Jehovah. Look what we have done to your world. Now I feel so sorry, God. Pleading for your mercy, Lord. Please come down and save this earth. I was so stupid, I was so mean. Your world was once so peaceful and green. I showed no mercy, no thought of future. I broke all rules of dear Mother Nature. You gave me free will, you let me choose. Although unworthy of letting so loose, I hurt you each day. I killed my conscience who participated in this abuse. Look what we have done to your world. Now I feel so sorry, God. Pleading for your mercy, Lord. Please come down and save us all. I was so boastful, I had big pride. I left no wise man to be my guide. There seemed no end to my endless greed. I crushed the poor in their times of need. I looked for power, I chased all money. I had no time for my family. I was too selfish, I did not care to build a better society. Look what we have done to your world. Now I feel so sorry, God. Pleading for your mercy, Lord. Please come down and save this earth. Oh, dear Father, Holy Spirit, Jesus Messiah. Oh, dear Allah, Vishnu Brahma, Yahweh Jehovah. Look what we have done to your world. Now I feel so sorry, God. Pleading for your mercy, Lord. Please come down and save this earth. Come down and save this earth. Lord, have mercy, Lord.
We have the devastating impact of the conflict. In addition, the country is grappling with a drought, a very severe drought, the second in just 3 years. WFP is on the ground assisting like we have for the last 60 years. We're hoping to scale up to 14 million people, but we urgently require 200 million to be able to do that. Our staff and partners have access to all provinces, and we are working in some 2/3 of all districts. We have established clear contingencies to work through partners, and remote arrangements are in place in the event that we are unable to reach all locations where people are in need. We call on the international community to extend all possible support to those who may be at imminent risk, and we call on the Taliban to demonstrate through their actions, not just their words, that the fears for the safety of so many people from so many different walks of life are addressed. I want to extend a special message to the people of Afghanistan during this trying time. The United Nations is with you and committed to stay and deliver to help advance peace, opportunity, and human rights for all.
प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू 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 तुका महिमा तुका गावंतो निरंतरी तुका आमचे कीर्तो उपकार करता आमी प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू बोडव्याचो दोर तुका बसोवन करता आख्खे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता सगळी रत्ना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू सूर्या चंद्रिमानी तारा सोमो उजवाड मागून कोण करता तसो तूच महासूर्या आमी पोरजोर तुजो प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आनीक एक सांज तुज्या पांयाशी आनीक एक काळुकी सांजे तुजो उजवाड घेवंक धांवन धांवन आमी आयल्या In the moment of darkness, we run to your light, Lord. And here we are this evening at your feet to praise you and to worship you, to thank you, to be inspired by you. धांवन धांवन तुजेशी आयल्या तुका परनिपाट करूंक नमस्कार करूंक तुजी प्रेरणा घेवन आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक ह्या पासत सगल्या काळजान सगल्या मनान सगल्या बळान आनी सगले सोबतेन तुका परनिपाट आनी नमस्कार आमी करता. We adore you and we worship you, Lord. आमची मान बागावन आमी सगळीं ह्या वेळार बो पवित्र संस्कारान तुका नमस्कार करता. प्रामाणिकपणान तुजे मुखार चलूंक to be righteous before you, Lord. We are here. संसाराचे प्रामाणिकपण काबार जाला, शांती बिघडल्या. संसारांतले मनीस अप्रामाणीक जाल्या.
संवसारांतले थोडे मनीस आपूण खूद आपणाच्या वाद्याचे जावन आपुणूच प्रमाणीक म्हणटात, सेल्फ रायचियस पीपल. खेरीत भाशेन हे आयचे सांजे दुनिया अफगानिस्तान जें कितें घडलां आनी घडटा तें तुज्या पांयाशी आमी सगळीं हाडटा. भियेल्लो आसा लोक, काळोखान पडला लोक, ह्या लोकांक तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. दुनिया आमचेच पासत आयज जायतें मागपाचें आसा पूण तें आयज आमी कुशीन दवरता. We have lot of issues for ourselves, Lord, but this evening we keep them aside and we bring the people of Afghanistan, we bring the people who are trapped in Afghanistan, we bring before you the people or those who are trying to have total power in Afghanistan at your feet. तुझ्या पांयाशी हाडटा आनी हें सगळें दुनिया आयज तुज्या पांयाशी दवरता आसतना, तांचे शांती पासत मागता आसतना सगळें तूं तुजी येवजणेन करताय. आमकांय आमच्या जिवितांत तुजी येवजण आनी येवजणेन आजून आमकां तुवें सुरक्षा दिल्या, शांती दिल्या, देखून तुका वाखाणटा हांव, दिनवासता हांव, तुजी महिमा गायता. वंदना वंदना कर दे वंदना, वंदना वंदना कर दे वंदना. हे जमीन आसमां कर दे वंदना, हे जमीन आसमां कर दे वंदना. आए हैं चरण कमल में, आए चरण कमल में, हम चढ़ा दे अर्चना, हम चढ़ा दे अर्चना. वंदना वंदना कर दे वंदना, वंदना वंदना कर दे वंदना. ये ज़मीं आसमां कर दे वंदना. ये ज़मीं आसमां कर दे वंदना. आए चल दया, आए कर दया, हम चढ़ा दे अर्चना, हम चढ़ा दे अर्चना. वंदना वंदना कर दे वंदना, वंदना वंदना
काकलूत तुजी, दया तुजी. दुनिया मागणी आमची तुझ्या पायांशी. We need your mercy, Lord, to look upon us, to look upon this world, to look upon those areas where peace is required. We beg before you. आम्ही तुझ्या पायांशी भीक मागता शांतीची. काकलूत तुझी मागता दुनिया अफगाणिस्तानाच्या देशात. काकलूत तुझी मागता दुनिया सगळ्या लोकांक जे थंयसर साणून पडलेले आसात, ट्रॅप जाल्ले आसात. काकलूत मागता दुनिया तुझी येत्या मनशांक जे समजतात आपण देवाची खुशी करता म्हणून तांकां आयज म्हणे आमी तालिबान ह्या नांवान वळखता. तांकां दुनिया तुज्या पांयाशी दवरून तुजी काकलूत तांचे पासून आमी मागता. Take them in your arms, Lord. सगळ्यांक तुज्या हातान दवर, सगळ्यांक तुज्या गोपान बाळगून दवर. शांती पाठय, शांत कर, आमची काकलूत कर. Have mercy on us, Lord. Have mercy on this world. हे सांजे दुनिया आमचें दूख आमी नियाळटा. आमची दूख आमी तुजे मुखार दवरता ह्या लोकां पासून. जरूय आमच्यो जायत्यो गरजो आसात, आमची जायतीं भाव भयणां बरीं ना, तांचेय पासून आमकां मागूंक जाय दुनिया. तरी आसतना तांकां सगळ्यांक आयज कुशीन दवरून तुजे कुशीक ह्याच लोकांचें दूख आमी नियाळूंक सोदता. वेगवेगळे तरेन हे ल्हान ल्हान नियाळ आमी करता आसतना, तांचो उगडास करता आसतना दुनिया आमची दुखेस्त काळजां, आमची फापसलोली काळजां ह्या लोकां पासत तुजे मुखार उबारता. तुजी काकलूत मागता. प्रामाणीकपणान जिवंक जेजू तुजो उलो आमकां. युनायटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिकाचो राष्ट्रपती म्हणटा हांवें कितें केलां तातूंत हांव प्रामाणीक. तालिबान म्हणटात आमी कितें केलां तातूंत आमी प्रामाणीक. आमच्या देशाचो प्रधानमंत्री म्हणटा हांव प्रामाणीक. आमच्या राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणटा हांव प्रामाणीक. सगळ्या मनशांक सोडून फकत देव प्रामाणीक म्हूण आमी विसरता. अप्रामाणीक देव आमकां आपल्याक पडून आमी ताचे सारके जिवंक आनी प्रामाणीक जावंक आमकां आपल्या जिविताचें उदाहरण दिता. तो तूंच जेजू. दर दिसाक फोट आसा ती सोत कशी दाखोवंक फुडारी आमकां प्रामाणीक म्हूण दाखोवंक सोदतात. असल्या मनशांच्या तोंडार तूं स्पश्टपणे उलयताय. असल्या मनशांक तूं तांकां चुन्यान धव्या रंगान भरलेले फोंड म्हणटाय, व्हायट वॉश टूम्स. पोलकेपण, सगळेंच पोलकेपण तांचे मोदें. हें तांचें पोलकेपण पळोवन आमकां सगळेंच तांचें सगळें सोत आसा कशें दिसता, कित्याक आमी तांचे फाटलावदार.
विसरता आमी तूं जावन आसा आमचो दोनी. संवसार कितें करता तातूंत आडगां करतात तें पळोवन आमी सजमता ते प्रमाणीक. राष्ट्रपती म्हणटा हांवें केलें तें प्रमाणीकपणान केलें. आय एम रायचियस इन वॉट आय एम डुईंग. पोरजेक आतां भायर काडूंक जी अफगानिस्तानाक पोरजाक कोश्टवता, अकस्मात तांकां गोडाक मारलेले भाशेन जाला, ताचो जबाबदारी हांव न्हय अशें म्हणटा. तालिबान म्हणटा शरिया लॉ हातूंत तुमी जेयतलीं, 20 वर्सां कशीं जेलीं ती आमकां खबर ना. पूण देवाच्या कायद्या प्रमाणे न्हय, जे कायदे मनशांनी फारिसेवांनी धर्मशास्त्रांनी घडून हाडल्या तसले कायदे तांचे काळात तुमी जियेतलीं. आमच्या देशांत ह्या दिसांनी चड वोड चलता. आमच्या देशाचे उदरगती खातीर म्हणटात आसात त्यो वस्तू आमी 4 वर्सां वो 6 वर्सां पर्यंत आमी मॉनिटायजेशन करतले, आमी विक्रेक दिवचे नात. सगळे आमचे लागीं हक आसतले. दुसरें उतर, विक्रेक म्हणूंक सोदिनात आमी, वी मॉनिटायज. फटींगपणान चड वोड चल्ल्या. पूण सगळे सजमता आपूण सत्यवादी. आमी स्वता खातीर हें करता, उदारगती खातीर करता, प्रगती खातीर करता, प्रगतीशील उदीकान उदीक आमचे मदें उदारगत. सोम्या तूं घोडेक पळोवन सगळे हांसताय आसतलो. आरे धोंग्यानो, आरे फारिसेवानो, तुमचें कोटा अशें म्हणटा आसतलो. फटींगपणान धोंगेपणान कित्याक पोरजेक तुमी नाडटात आनी पोरजा दोळे दाखून सोत कशें मानून घेतात. देव आपल्या उतरांतल्यान दिसपोटी आमचें मन जागयता, सोत सांगता आमकां हें सारकें न्हय म्हूण आमी जाणाव आमच्या कोसियेसाक आड वेता. तरी पुरत्यान आमचे मदले थोडे म्हणटात 400-500 लोक जाले जाल्यार म्हाका लोकां मदें मान आसा, सन्मान आसा, लोकांक हांव जावं अशें सजमतात. पूण आपल्यान ते लोकांक कशें हाडलें, पयशे दिले, हेर दुसरे तांकां वस्तू सांगून तांकां हाडली जाल्यार ते तुजे जाले. धर्माचेर आड उलोवप, जाती खातीर वेगळोचार करप, नोकऱ्यो दिवन दुसऱ्यांक तांचें मन भुलोवप, हे ते इश्तिहार काडप, हो तो फायदो दाखोवप, हें ते आनी आमी अशें करतले म्हूण सांगप, खंय आसा प्रमाणीकपण सायबा? तूं आमकां खोर उतरांनी म्हणटाय तुमचें कोटा. कित्याक तुमी पोरजा जावनूय असल्या तांच्या सगळ्या भुलोवण्यांक भुलतात. वैकार तुमचो रोखडोच दितात, रोखडेच तांकां जय जयकार तुमी तांचो कोत्तात. वो आमकां जावो, वो आमचो उदरगती खातीर वावुरतलो अशें आमी समजता. फोट हो मनीस आमकां नाडटा अशें आदी आदाव वेवेक देंवचारान नाडली ते भाशेन आतांय नाड बूत चलता. प्रमाणीकपण कशें तें तुवें आमकां दाखयलें सोम्या. दुसऱ्या बाबाची नीत करप, दुसऱ्या बाबाक ओदीक शांती हाडप, ताच्या हका पासत लडप, जो पिडेंत आसा, जो भ्रश्टाचारान भरलेलो आसा ताचे दोळे उगडप,
जो दुसऱ्याचेर ओनीत करता ताचेर निशेध मारप, जें वायट चल्लां ताचेर आमचो ताळो आमी उबारून उदीक आनी उदीक बोडान नेटान फुडें वचूंक तूं आमकां शिकयताय. आनी हें तुज्या जिवितान सोम्या तुवें केलें. आमची मनां उजवाडाय, कुरपेन आमकां बोर. उदीक आनी उदीक आमी जागृत रावंक, उदीक आनी उदीक आमच्या भावा भयणांक जीं ओनितीन आसात, उदीक आमची भावा भयणां जीं पिडापीड सोंसतात, आमची भावा भयणां जीं कोश्टवतात, जीं गरीबसाणीन आसात, तांकां पावूंक, तांची मजुरी जावंक आमकां तुजो आलाशिरो दिसय. जेसू पावतो आमकां दुनिया भोगोस आमची पातकां. जेसू पावतो आमकां सोम्या भोगोस आमची पातकां. जेसू पावतो आमकां सोम्या भोगोस आमची पातकां. जेसू पावतो आमकां सोम्या भोगोस आमची प्रमाणीकपणान जेवंक उलो. A call to live righteously. मोगला बापा, प्रमाणीकपण कितें तें आमी विसरल्या. We have failed to live morally right. तुवें दिल्ले आदेश आमकां पाडूंक आमी विसरल्या. देवाची भिरांत ह्या संवसारांत उणी जायत गेल्या. मनीस आपणाक जाय ते तरेन जियेता. अफगानिस्तान ह्या देशांत आमची भाव भयणां आयज भिरांतेन जियेता. कोणे गायला काय ती भिरांत तांचेर? देवान? ना, मनशांनीच. मनीस आपणाकच व्हड समजता. आपणाक जाय ते तरेन हो संवसार चलोवंक सोदता. आयकना जाल्यार आर्मां बंदुकां घेवन भिवयतात आनी गरज पडल्यार तांचो वापर करून जिवी काडटात. कसल्या काडुकान म्हण आमी जियेता काय? People have lost their freedom to live, to practice their religion, to practice the good ways. न्हूच फकत अफगानिस्तान
पूण सगळ्या संवसाराक हें घडटा भिरांत. मनीस मनशाकूच कंट्रोल करूंक सोदता. आमचें सोंपुल्लें गोंय काय बरें शांतीन भरलेलें गोंय आमचें आसलें. आयज ही शांती खंय आसा काय? इज गोवा सेफ एनीमोर? Is Goa safe for women? Is Goa safe for children? ना. कित्याक ना? कित्याक मनीस प्रामाणीकपणान जिवंक विसरला. प्रामाणीकपणान जिवंक चुकला. आपणाक जाय तरेन आपणाक जाय तशें तो जियेता. आपले कुडीचे आशेन तो जियेता. दुसऱ्याचें तो चिंतना पूण खूद आपणाचें जियेता. आपणाचें चिंता आनी जियेता. कित्याक काय? बिकॉज देर इज लॅक ऑफ पीस. शांती ना ह्या संवसारांत. आमचे दर एकल्याचे मोतीन शांती ना. आनी हाकाच लागून आमकां खबर ना आमी कितें करता तें. वी डोंट नो वॉट वी आर डुईंग. वी डोंट नो इफ इट इज रायट ऑर रॉंग एट दॅट मोमेंट. आनी हेच घडये अफगानिस्तान ह्या देशांत जे लोकांक सतायतात तांचे तकलेन तांचे कुटुंबान शांती ना जायत. What we can do is just pray. आनी हाकाच लागून आयज हे सांजचे सोम्या तुज्या पांयां सुशेल मागूक ह्या संवसारांत शांती, ह्या संवसारांत न्हीद, ह्या संवसारांत बरेपण आनी मनीस कशें प्रामाणीकपणान आमी जियोंक, एकामेकाक मान आनी रेस्पेद दिवंक, बरोबर एकामेका बरोबर हांसून शांतीन मोगान जियोंक आनी वाडोवंक तूं आमकां सगल्याक तुज्या कुरपेन भर सोम्या. तूं आमकां सगल्याक शांतीन भर. तूं आमची मोना थंड कर. तूं आमची चिंतना उजवाडाय आनी प्रामाणीकपणान जियोंक तूं आमकां वाट दाखय. आमच्या बाकांनी धाडायलोले तुज्या हाता पांयांनी किडे काट्याचो मुगुट माथ्या आनी काळजाक तोपले भार तुज्या रोगताची
but God. साहिबा, आयज चोड गरज प्रमाणीक जिवीत जियो. हें प्रमाणीक जिवीत जियोवपाक तुवें सगळे आमकां शिकयलां, सगळे कायदे आसा. म्हणल्यार जेन्ना उगोत येतोस आमी तायणेन पडटा. हें आतांच न्ही, it started when you had created a legion of angels. सगल्यांक फ्री वील दिली. सगळे तुका नमस्कार करतात. तांचे मदलो लुसिफरान 1/3 एंजल्सांक नाडले. They had the free will to decide, but तुजे कडच्यान पयस गेले. काय बरे प्रमाणीकपणे ते जियेताले तुज्या फुडल्यान, तुका नमस्कार करताले. But they used the free will and they went away. They were thrown out. ताजे उपरांत आमचे पयले आवय बापायक आदाम आनी इवेक रोचली. You gave them free will. काय बरी प्रमाणीकपणे जियेताली. They lived a righteous life. The only thing you told them is to avoid the fruit, the forbidden fruit. But you gave them free will. They chose to eat the same forbidden fruit and they lost the life of righteousness. Today too, you have given us the free will. The free will to choose a life of righteousness. Are we using the free will in the right way? फकत मिसाक येवप सकाळी आनी भायर वचोन वायट करप, पिडापीड दिवप, चाडयो सांगप. Is that the righteous way? Just because you have given us the free will? The Bible tells us in 2 Timothy chapter 3 verse 1 that as we start approaching the end times, that the love of many will grow cold and that lawlessness and immorality will start to abound. It also says in this verse that men will become lovers of self and money, along with becoming unholy, blasphemous, unloving, unthankful, disobedient to parents, unforgiving, slanderous, without self-control, traitors, headstrong, and lovers of pleasure rather than lovers of God. आयज पर्यंत सेम स्टोरी चालू आसा. आमकां सगळें खबर आसा कितें बरें कितें वायट. हें तुवें आमकां बळ दिलाय चिंतपाक. You have given us the wisdom, the knowledge to choose between the right and wrong. But we fall into temptation for our own selfish pleasure, selfish desires.
We tend to misuse the gift of free will. And instead of worshipping you, loving you, living a righteous life, we tend to move away. The same old story. Saiba amka gotai di. Give us the strength to withstand the temptation, not to fall prey to worldly desires, to worldly pleasures. Keep us on the right path, Lord. Keep us on the right path. आमचे मोदे येऊन जिरेलोय वाढता आमकां स्वताची संवसाराक पुरोन आमी पावलां मारली पातकाची बोगसोणे सोडवोड कर तूं आमची जेसू आमकां कोर भुरगीं देवाची जेसू पाव तूं आमकां Saint John Paul II spoke out against terrorism, urging nations to find a peaceful resolution. He also prayed for victims of terrorism and for the conversion of terrorists, that they may see the evil of their ways. In 2002, at the very beginning of the war in Afghanistan, Saint John Paul II appealed for peace throughout the world. Here is the prayer he prayed, that we can adapt to our own needs, interceding for all victims, as well as praying that terrorists may turn their hearts to God. May a more intense prayer rise from the hearts of all believers for the victims of terrorism, for their families so tragically stricken, for all the people who continue to be hurt and convulsed by terrorism and war. May the light of our prayer
extend even to those who gravely offend God and men by these pitiless acts, that they may look into their hearts, see the evil of what they do, abandon all violent intentions, and seek forgiveness. In these troubled times, may the whole human family find true and lasting peace, born of the marriage of justice and mercy. Amen. Jesus, Angka Sumyamu Samchi Patka Jesus, Angka Sumyamu Samchi Patka. Sumya Jesu, आयज हांव तुज्या पाशी आयला. हांव तुका वाखाणटा म्हज्या जिविता पासत आनी सगळें तुवें आमकां सगळ्यांक बरें केलां देखून. हांव खेरीत भाशेन आयज उगडास करपाक सोदतां सगळ्या भुरग्यां पासत, सगळ्या तरणाट्यां पासत अफगानिस्तानाच्या ह्या देशांतल्यान. आयज तांचेर पिरांत आयल्या. They have lost all their hopes. They have seen their dreams crashing in front of their eyes. They have lost their parents. They have lost their homes. तांकां कांयच समजना अशें तांकां तांचेशी जालां. कितें करचें, खंय वयचें ती सामकीच सांगल्यात. आपलो देश सोडून वचून ती तयार जाली आनी ताच्या पासून तें ती कितेंय करूंक तयार आसा. जायते जाण आपलो जीव पासून आनी जायत्यांनी आपली आवय बापाय पासून सोडून गेले.
खेरीत भाशेन आयज हांव ह्या सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक तुज्या पांयाक लागीं दवरता. तूं तांकां ह्या तांच्या आकांता वेळार पाव. Asrodi Deva लिपोय म्हाका घालू तुज्या पाकट्यान सावडे. अस्रोदी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्यान सावडे. सांडलेले पुरचेक काळोखान भोंवतल्या संवसाराक तुजें उतर दुनिया उजवाडाय तो उजवाड. पिडेन कश्टवतल्यान तुजें उतर दुनिया इलाज. मनान दुखेस्त जाल्ल्यान तुजें उतर दुनिया एक खुशालकायेचें भांडार. देखून तूं उलय, आमी आयकता. You speak to us, Lord, so that we remain in your love. Speak to us, Lord, so that we understand how to live and what to avoid. उलय सोनिया, तुझे चाकर आयकता, तुझे चाकर पळयता. Jesus denounces scribes and Pharisees. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites! For you are like whitewashed tombs, which on the outside look beautiful, but inside they are full of the bones of the dead and of all kinds of filth. So you also on the outside look righteous to others, but inside you are full of hypocrisy and lawlessness. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites! For you build the tombs of the prophets and decorate the graves of the righteous, and you say, if we had lived in the days of our ancestors, we would not have taken part with them in shedding the blood of the prophets. Thus you testify against yourselves that you are descendants of those who murdered the prophets. Fill up then the measure of your ancestors. खोटा तुमची. Woe to you. ही उतरां आयकूंक कितलें अवघड, कितलें दुखेस्त. खोटा तुमची. खोटा ह्या संवसाराचें. Woe to this world in which we live. जें कितें आयलां ह्या संवसाराचेर आयच्या काळार, आतां ह्या दिसांनी, ह्या वर्साक कित्याक आयलें? कोणाचो गुन्यांव? हू इज टू बी ब्लेम्ड? इट इज रायट हियर. आमच्या दोळ्या मुखार दिसती पडटा, घडटात वस्त दर दिसाक. जावं राष्ट्रां एकामेकाचेर उपरासून वो राष्ट्रां भितरूच ही उत्सांबडय जावन कितें आयलां ह्या संवसाराचेर. जेन्ना आमचेर राज चलोवपी प्रमाणीकपणान येना,
पूण चोरप नागोवप फटोवप हेंच प्रमाणीकपण म्हणून दाखयतात. खोटा ह्या संवसाराची कितलीं दुयेंसां दोतोर वाडल्यात, वखदाचें उत्पादन वाडलां, तरी आसतना दुयेंसांय वाडल्या. खोटा ह्या संवसाराची. वो टू दीस वर्ल्ड. जेजूशी बसून आयज प्रश्न हो, हाउ मच एम आय रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल दीस मॅस? हो सगळो घुसपागोंदळ जो जाला, हें सगळें वायट अप्रमाणीक जें घडटा तें घडूंक हांव कितलो जबाबदार? हाउ मच एम आय रिस्पॉन्सिबल फॉर नॉट ट्रायिंग अ इंच टू स्टॉप वॉट इज रॉंग? How much are you responsible for the health issues? जी भलायकी बिगडल्या कोण जबाबदार? खोटा तुमची. वो टू यू. उतरांच दुखीची. ही उतरां आयकूंक दूख भोगता. चुनो काडलेले फोंड तुमी, ह्या फोंडान भितर सगळें कुसलां. ह्या फोंडान भितर सगळी घाण गुठ्ठाण जाल्या. वो टू यू. ही उतरां आयकूंक कितलें अवघड, कितलें जोड. पळे संवसाराक, पळे अफगानिस्तानाक, पळे अमेरिकेक, पळे रशियाक, पळे भारतान आमच्या. वो टू यू. खोटा तुमचें. ही उतरां आमकां म्हणपा सारकी पावली काय? चुकल्या. चुकी करीत आसा आमी. वो टू अस. खोटा आमचें. आमी आजून सुदरना. वायटार वायट ह्या संवसारान मागून घेत आसा. We pull the evil towards us day by day. देखूनच जेजू आपल्या काळजांतल्यान दूख जावन म्हणटा तें खरें. खोटा तुमची. काकलूत म्हजी कर सायबा. काकलूत ह्या संवसाराची कर सायबा. मागता तुजी परजा तुज्या पांयाशी रावून दुनिया आमी तुजे लागीं मागता. घडये जायते जाण आमी ह्या वेळार पयस आसा. ह्या संपर्क साधनाच्या आदारान हे बो पवित्र भजणीत वांटो घेता. तीच काकलूत दुनिया तुजे लागीं मागता. ही परजा मागता तुजे लागीं. काकलूत कर आमची. काकलूत म्हजी कर सोम्या. काकलूत म्हजी कर. काकलूत आमची कर सोम्या. काकलूत आमची कर. Have mercy on us, Lord. Have mercy on us. Have mercy on me, Lord.
Have mercy on me. प्रामाणिकपण सोदता आसतना दुनिया तुजे मुखार आमचे मागणी. म्हाका प्रामाणीक कर. मेक मी रायचियस. म्हाका प्रामाणीक कर. न्हय म्हजे वस्तूंगी, कित्याक हांव वचोक, हांव पातकी, हांव दुर्बळ. पूण म्हाका प्रामाणीक कर तुज्या आत्म्यान. Make me righteous by your Spirit, Lord, because by myself I am unable. आमचे जस्तोंगी आमच्यान कोणाच्यान जायना. तुजे मुखार प्रामाणीक म्हूण आमी दाखोवंक पातकी आमी, पूण तुज्या प्रामाणीकपणान आमकां नेसय. पडूंक दिवं नाका. आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका म्हूण आमी म्हणटा. दुनिया मागता तुज्या मागण्यांतल्यान. आमचे भोंवतणी, आमचे मदें जायते प्रामाणीक मनीस आसात दुनिया. आमी मानून घेता. पूण ह्या प्रामाणिकांक वायटाची कीड लागूंक दिवं नाका. नोसायेची कीड लागूंक दिवं नाका म्हूण आमी मागता. आमचे तुजो आशिर्वाद घाल. वो करून दुनिया ह्या वेळार तुज्या पांयाशी आमी दवरता. जितली जाण आमची भाव भयणां बरी नात, रावतात तुज्या मागण्यांक. वेगवेगळे तरेची दुयेंसां, वेगवेगळ्यो सर्जरी, थोड्यो भिरांकूळ सर्जरी फेल जायत म्हणून भिरांक दिसता. तुज्या हातान घे दुनिया. होल्ड इन युअर हँड्स and bless us. तुजो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जाता. आमचे हात आमचे मुखार उठे करून तुजो आत्मो घेवंक आमी वतरेकता. कित्याक प्रामाणीक जावंक आमकां तुज्या आत्म्याची गरज. हो संवसार फटयता, हो संवसार बलयता. गिव अस युअर स्पिरीट, लॉर्ड. तुजो पवित्र आत्मो आमचेर पाठय आनी आमकां प्रामाणीक कर. तुवें दिल्लें प्रामाणीकपण सांबाळूंक आमकां फावो कर. आमकां नितोळ कर. आमचे घाय पेकय. आमकां नवें जिवीत दी. आमचे मुखार आमचे हात उक्ते दवरून, जाता जाल्यार दिमी घालून, पवित्र आत्म्याचे देणे भोव पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजू लागीं मागुया. Ask and you shall receive. Come, Holy Spirit. Come among us. आमचे मने यो. तुझे कृपेन आमकां भर आनी तुजो आशिर्वाद आमकां दी. Come, Lord Jesus. Yugar powiatnia, tu kapcie moje, tu Jezusie rano, rano amci soje. Come, Holy Spirit. Yugar powiatnia, Come, Holy Spirit. Thou art Jesus.
योकार पवित्र तुझे मुखार आम्ही Come, Holy Spirit. Strengthen us. Make us righteous, Lord. Heal us, आमचे न्याय होई. ये पवित्र आत्म्या आमचेर सोड एकल्याचेर ह्या वेळार देवून ये. तुजो हात आमकां लायन आनी आमकां पिकोय. तुझे सोपेनाक गावो रावतु आमचे सोबे तुझे सोपेनाक गावो रावतु आमचे सोबे. पृथ्वेचे मीठ तुम्ही जिणेक सुवात दिवच्या पृथ्वेर तुम्ही उजवाड तुमच्यो बोऱ्यो कोरड्यो पळोवन मनीस बाबू बापाक मोयमा दिवच्या संसार तुमचे सांगाती हांव आसा. संसार सोंपोवया तुमचे